186 पंचायती खातीर फाल्यां वेंचणूक. वेंचणुकेचो स्टाफ तयार जावन सामग्री सयत मतदान केंद्राचेर रवाना. 5038 उमेदवारांचो फुडार 8 लाख मतदारांच्या हातात. बिहारात एनडीएक धपको. मुख्यमंत्री नितीश कुमारचो 160 आमदारांच्या तेंक्या सयत राजीनामो. लालूच्या आरजेडीच्या तेंक्यार परत जाता मुख्यमंत्री. बीजेपी म्हणटा धोको. सरकारान पोगो टेबल करून असंवैधानिक म्हूण सांगपाचे आरजी आमदार विरेश हेडॉन. पोगोची एलर्जी असल्यार 60 वर्सां डॉमिसायलाचे दुसरे बिल हाडात. आरजीची चॅलेंज. अनमोड घाटात पावसान पालसणां कोसळप चालू. दूधसागर देवळा लागसार राती पालसण कोसळून रस्तो ब्लॉक. सकाळ मेरेन माती क्लियर करून येरादारी उक्तो. महाराष्ट्रात शिंदे सेना बीजेपी सरकाराचो मंत्रिमंडळ विस्तार. पहिले फेजीत दोनूय पक्षाच्या दरेकी 9 आमदारांक सोपूत. फडणवीस ना 2 ते 3 सप्तकात दुसरो मंत्रिमंडळ विस्तार. साळावले धरणाचेर भरपी पारंपारीक बंधारे जाग्यार घालून 15 नोव्हेंबरा सावन बंधाऱ्यांनी उदक. बंद पडिल्ल्या शेतकरी सोसायटींक पुनर्जीवन. डब्ल्यूआरडी मंत्र्याचे टार्गेट. आनी दिल्लीत आप सरकारी शाळा बरे तरेन चलयता. गोंयांतय दिल्ली मॉडेल शक्य. गोंय सरकाराक जमना जाल्यार सांगचे. आप सरकारी शाळा दत्तक घेवंक तयार.